संपूर्ण तयारी जावन आता वो तिसरो दीस जावन आसा. इनॉग्रल 16 जाले, 17 जाले आनी आयज 18th. आनी बरे प्रमाणान प्रतिसाद सगळ्याक मेळ्ळो आसा. तुमी जर पळयले जर जायत, पयले फावटी आमकां आत्मनिर्भर भारत म्हणटा त्या कॉन्सेप्टाच्या स्वयंपूर्ण गोंय हातूंत भितर आमी पळयतात की चडांत चड एजन्सीज ज्यो ऑन बोर्ड आयिल्ल्यो आसात त्यो आमच्यो गोंयची एजन्सी आसात. 90% ज्यो इन्फ्रास्ट्रक्चर क्रिएट करपाक आसतले, डेकोर आसतले किंवां बाकीचो सगळो मॅनेजमेंट जो आसा तो गोवन्सांनी खऱ्या अर्थान केल्लो आसा आनी आमकां खूब आनंद जाता. आमच्या अपेक्षेच्या परस चड बरे प्रमाणान सगळें शहर सुशोभीत केल्लें आसा. आयज सगळीं पणजे सिटी जे सांजच्या वेळार आयले जर जायत सगळे पेपरांनी किंवां प्रेसान किंवां बाकीच्या लोकांचो इतके प्रमाणान कॉंग्रेच्युलेशन्स येतात, शुभेच्छा येतात की अत्यंत सुंदर रित्या हें आयोजन जाल्लें आसा. मर्यादा आमचेर खूब आसा की पॅन्डेमीक काळान भितर ह्या कोविडच्या महामारी भितर अशा प्रकारचो हो उत्सव साजरो करप म्हणजेच एक मोठें आव्हान आशिल्लें, एक चॅलेंज आशिल्ली. आनीक हें हायब्रीड पद्दतीन केल्लें आसा म्हणजेच कांय भाग जे आसात ते व्हर्च्युअली केल्ले आसात आनी कांय भाग आसात ते फिजिकली केल्ले आसात. म्हणजे आमकां फिजिकली प्रतिसाद अत्यंत बरो मेळ्ळो आसा आनी व्हर्च्युअली पळयले जर जायत अमाप असो प्रतिसाद आमकां सगळे कडच्यान येतात. सो आमचे ज्यो व्हर्च्युअली करपाक जाय आशिल्ले पयल्याच फावटी आमी हो प्रयत्न केल्लो आसा आनी ताच्या खातीर लागपी जो इन्फ्रास्ट्रक्चर आसा ताका सर्वर रूम आसतलो, नॅटवर्क रूम आसतलो, डॅडिकेटेड लायन्स आसतल्यो किंवां बाकीच्यो ज्यो व्हर्च्युअली करपाक जे टॅक्निकल जे हें आसात तातूंत भितर परिपूर्ण आमी उतरलेले आसात आनीक बरें यश आमकां मेळ्ळें आसा. खूब आनंद जाता की गोंयचे कलाकार जे आमचे आसात, जे स्टेज पर्फोमन्स आमच्या ओपनिंग सॅरमनी इनॉग्रल सॅरमनीक जाल्ले आसा ते अत्यंत उत्कृश्टपणान सादरीकरण जाल्लें. आनी ताच्या नंतर आमी पळयतात जो संपूर्ण डेकोर आसा जे ESG कॉम्प्लेक्सान आसतले किंवां आमचे कला अकाडमीन आसतले किंवां स्ट्रीट डेकोर आसतलो हे अत्यंत बरो प्रतिसाद मेळ्ळो आसा. ह्या वर्साक आमी कोविडाच्या महामारीमुळे ज्यो पॅरिफेरल ॲक्टिविटीज आशिल्ल्यो, ज्यो आर्ट पार्क आसतले किंवां ओपन एअर स्क्रिनींग आसतले की चिल्ड्रन पार्क आसतले किंवां आमचे पॅनल डिस्कशन्स आसतले किंवां फिल्म बाजार जाताले हाका सगळो फाटो दिल्लो आसा आनी ते सगळे व्हर्च्युअली केल्ले आसा. बरो प्रतिसाद जाल्लो आसा आनी आमी सॅटिस्फाय आसात की आनंदान आसात की बरे तरेन हो फेस्टिवल आमी साजरो करतात. लोकलान आमी अशें व्हडलेंशें कांय केलें ना कारण हो टेंडर जाता आनी टेंडराक पार्टिसिपेट जावपाक फक्त लोकलां खातीर मर्यादा नाशिल्ली, ती नॅशनल लेवला वेले एजन्सी तातूंत भितर जॉयन जाता. पयले फावटी कितें केलें आमी जे नॉर्म्स म्हणजे कंडिशन्स आसताले, टर्म्स आसताले, तांचे एक्सपिरियन्स आसताले ताका मातशें शिथिलता दिल्ले कारणान आमचे गोंयचे जे आर्टिस्ट आसात, जे डेकोर करपी इन्फ्रास्ट्रक्चर करपी ते क्वॉलिफाय जाले आनी आमकां स्वयंपूर्ण गोंय म्हणटा तें पळोवपाक मेळ्ळें. आनंद जाता की आमचे आमी जो विश्वास तांचेर दाखयल्लो त्या विश्वासाक तांणी ते पात्र ठरलेले आसात. सुंदर असो परिसर, सुंदर अशें शहर निर्माण जाल्लें आसा. वो तशें पळोवपाक गेले जर जायत एजन्सी ऑन बोर्ड आसात त्यो फस्ट टायमच म्हणपाक जाता. वास्तवीक ज्यो एजन्सीस मोठे मोठे एजन्सीस येताल्यो, इंटरनॅशनल लेवला वेल्यो एजन्सीस येताल्यो आनी ते काम करताले आनी पूण बेजीक आर्टिस्ट ते गोंयचेच आसताले पूण तांची कलाकृती कोणाच्या मुखार येनाशिल्ली कारण नांव मेळटालें, एक्सपिरियन्स सर्टिफिकेट मेळटालें आनी एक्रेडिशन मेळटालें ते त्या व्हडल्या एजन्सीन मेळटालें. ह्या वर्साच्यान एक सुरवात जाल्ली आसा बरी की गोंयचे लोक हे इतके बरे प्रमाणान सुंदरीकरण करपाक शकता, ब्युटिफाय करपाक शकता म्हणून एक विश्वास निर्माण जालो आनी तांचे पदराक सर्टिफिकेट्स मेळटल्यो, तांचे म्हणजे एप्रिसिएशन जातलें, रिकॉग्निशन मेळ्ळें आसा आनी फुडाराक ते क्वॉलिफाय जातले. नो आय वूड ओन्ली से दॅट सिन्स वी हॅव गूड एक्सपिरियन्स इन इवेंट मॅनेजमेंट दी इंटरनॅ मनोरंजन संस्था वॉट वी कॉल दॅट एंटरटेनमेंट सोसायटी ऑफ गोवा वील अटेम्प्ट इन गेटिंग द मोर इवेंट्स अक्रॉस द कंट्री अँड आय वूड लाईक टू अपील टू द गोवन्स वी वील कीप दीस इन्फ्रास्ट्रक्चर ओपन फॉर अनादर लास्ट टू डेज 25th अँड 26th इफ ही इज गेटिंग ओवर बाय 24th ऑफ जानेवारी. सो बिकॉज वी हॅव डेकोरेटेड द सिटी अँड इट इज ब्युटिफाईड अँड द कॉमन पीपल हू आर नॉट द डेलिगेट्स
cannot enter into ESG or Kala Academy campus, for them we shall make it open and we will extend 2 days duration for the public in order to come and visit this and enjoy.